स्नेहालय म्हळ्यार मोगाचें घर, प्रितेचें बोंदेर म्हूण अर्थ दिता. ह्या शब्दापटल्यान एक अद्भुत दैवीक अनुभव लाभता. आमी मोगाद्वारी एक घर बांदयेत म्हणलो पवित्र संदेश आमच्या मोतीक सुशेग दिता. मोगाच्या इश्ट मित्रांनो, भारत देशाच्या केरळा आणि कर्नाटका राज्याच्या घडीरासच्या कासरगोड जिल्ह्याच्या मंजेश्वर लागसर पावोरू म्हणल्या ल्हानशा गावांत प्रकृतीच्या प्रशांत उस्क्यार ल्हानशें भूमी वैकुंठ तशें सोबायेन उबो आसा स्नेहालय मानसीक निराशतांचो आसरो. आमच्या हर एकल्याच्या जिणे पयणार आमी वेगवेगळ्या साधकांक पळयलां आनी आयकलां जावंक पुरो. हांच्या फाटल्यान एक स्वप्न आसता. स्वप्ना वयर कठीण परिश्रम आनी सबारपोटी पोदोरणपण गरज आसता. पूण असली स्वप्नां नासता, पोदोरणपण नासता, फुडार कुटाम आनी पेल्या विशयांत कांय चिंती नासतना आपल्याच स्वसंवसारांत खा पिये जिये तत्वाकाल आसल्या एका सामान्य व्यक्तीन एक निराधार, निर्गतीक, निर्लक्षित स्त्रियेन तिच्या जिणये संघर्षांत सडपडचें देखतना त्या व्यक्तीक एक मिसांव झळकता. देवाचें उतर मनांत आवाजता आनी त्या संदेशाक तो पेंकाड बांदता. त्या स्त्रियेक खावंक दिल्लें जेवण आनी पियोंक दिल्लें उदक तिच्या तोंडार हांसो हाडूंक शकल्यो आनी त्यो हांसो ब्रदर जोसेफ म्हणल्या व्यक्तीचें जीवन बदलूंक शकल्यो. हे घडीत जोसेफाच्या जिणे वयर एक शाश्वत विसरूंक असाध्य तसली छाप मारूंक शकलें. असली मनशपणाची सबार ल्हान ल्हान कार्य करूंक जोसेफाक देवानंच विंचलो. देवाचींच ल्हान, निराधार, निर्गतीक, निर्लक्षित, सुकून गेल्लीं मानसीक अस्वस्थ भुरगीं आनी व्हडां सदां ताच्या दोळ्यांक दिसूंक लागलीं. कोडयाळच्या रस्त्यांनी, केरळाच्या विविध जाग्यांनी, रेल्वे स्टेशन आनी बस स्टँडांनी, कसऱ्या डब्यांनी थरावळ व्यक्तींक ताणें देखलें. तांकां विंचलें, तांकां उखल्लें, तांकां नाणयलें, चिकित्सा दिली, वखदां आनी नेसाण, नाण आनी खाण, निताळय आनी न्हिदोंक एक सुशेगाचो जागो तांकां दिलो. ह्या विनम्र मिसावांत अनन्य तृप्ती, मतीक शांती समाधान आनी जिणयेंत एक सार्थकतेचें भोगाप ब्रदर जोसेफाक अनुभव जालो. उपरांत ताणें फाटीं पळयलेंच ना. 2009 तावन ह्या सर्व व्यक्तींक स्नेहालय म्हणल्या मोगा घरांत कुटुंबाचे सांदेकरण दवरलां. ब्रदर जोसेफाची जिणे कथा ताच्या मूळ वृत्ते प्रमाणे एका चालकाक मेळच्या वेगवेगळ्या गुंड्या परी आसा. 1990 इसवेतावन एक बस चालक जावन कुटुंबा खातीर वावर सुरू करता. 1997 इसवेंत एक महा अवघडांत ब्रदर जोसेफ जिणये मरणामध्ये झुजोन सामान्य जिविताक फाटी येता. त्या उपरांत एक रिक्षा चालक जावन मंगळूर शहरांत ताचो वावर. ह्या संदर्भांनी सबार रस्त्या बगलेन पडून आसल्या व्यक्तींतय ताचें गमन वेता. 2006 इसवेंत एका रेतीरेक तो वेता आनी थंय दिल्लो संदेश ताका ताच्या जिणयेचो अर्थ समजोवंक आदार जाता. तूं विंचून काडलेलो, तुका सबार संगती साधन करूंक आसात. तुजी वाट लांब आसा. ड्रायव्हराची वृत्ती सोडून म्हजें काम कर. हांव तुका म्हज्या वाटेन चलयता म्हणली उतरां ताच्या मतींत घुंवतली. होचो संदेश पोट्टा रेतीर मंदिरांत एका याजकान ब्रदर जोसेफाक दिलो. तूं फकत ताचें काम कर आनी तो तुका चलयतलो. हें मतींत थीर दवरून आपलो वावर करतना एक दीस कोडयाळ स्टेट बँक लागसर मासले मार्केटींत दनपाराच्या वोताक राविल्ल्या लॉरयेतावन मासले बॉक्साचें मेळें उदक भायर वळटलें आनी तें उदक एक मानसीक अस्वस्थ स्त्रियेन पियेवन आसचें ब्रदर जोसेफाच्या दिश्टीक पडलें. त्या घडये थंयसर आसल्या हॉटेलांतलें एक सादें जेवण आनी एक उदका बोतल मोलाक घेवन त्या स्त्रियेक जोसेफान दिलें. तेन्ना तिच्या तोंडार दिसल्लो हांसो स्वर्गीय अनुभव दी लागलो म्हणटा जोसेफ. हे घडीत
जोसेफाच्या जिणेंत एक नवी गुंडी जावं पावली. त्या उपरांत ब्रदर जोसेफ दनपराचें आपलें जेवण त्याग करून वाटे रस्त्या निर्गतिकांक सदां जेवणां वांटी लागलो. थोडे इश्ट ताका सांगात दी लागले. एक जेवण 10 जाली. उपरांत 100 जेवणां जावन वाडलीं. तांच्या तोंडार उदेंचो हांसो मात्र दैवीक. हे मिसांव थोड्या वर्सां मुखारून गेलें. हे मिसांव हांगा रावचें तसलें न्हय आसलें. रस्त्या बागलेन पडून आसच्या कितलेशा मनशांक योग्य आसरो जाय आसलो. पूण हाका जायतो दुडू गरज आसलो. जर आमचो उद्देश नितळ आसा तर देव वाटो दाखयता. त्या संगतींक सरी जावन त्याच वेळार जोसेफाच्या कुटुंबाची आस्त वांटे जावन जोसेफाक ताच्या वांट्याचें मोल हाती पावलें. ह्या दुडवान मंदेश्वरा लागसर तुमिनाडू म्हणल्या जाग्यार 3 बेडरूमाचें एक घर मोलाक घेवन रस्त्यार मेळिल्ल्या तेगा बावडांक त्या घरा हाडलें. तो दीस स्नेहालयाचो जल्मा दीस जालो. अज्या पिरितीन पळयल्यार तो दीस 2009 ऑगस्ट 26 कोलकाताच्या सा मदर तेरेसाचो जल्म दीस जावन आसलो. त्या उपरांत सर्व तरांचे मानसीक असहायक अस्पर्श घायिल्ले पिडेस्त हांकां हें घर आसरो जालें. तांकां नितळ करून खाड केस तासून बरें नेसाण खाण वखदां तपासणी आनी सुशेग दिवन धैर्य भरचें काम स्नेहालय सिब्बंदीन करूंक सुरू केलें. डाक्टर आनी नर्सां तांच्या सेवेंत सदां व्यस्त जालीं. ल्हान भुरग्यां परी तांची जतन घेतली. एके आवयचो मोग बापायचो हुस्को भद्रती आनी संरक्षण तांकां मेळोवंक सुरू जालें. निवासी सडले आनी जागो उणो पडलो. भोंवती आसच्या कुटुंबाच्यांनी हिकमत्यो करून हो आसरो बंद करूंक सबार कुयुक्त्यो केल्यो, केसी घाल्यो आनी फटकिऱ्यो फिर्यादी म्हणल्यो. ह्या वक्ता लागींच आसच्या पावुरांत एक जागो मोलाक घेवन दानी आनी हितचिंतकांनी सांगाता मेळोन स्नेहालया चॅरिटेबल संस्थो बांदलो. हो क्रमेण निर्गतिकांक एक भद्र आसरो जालो. स्नेहालय संस्थो एक सामाजीक दैहिक मानसीक परिवर्तनाचो केंद्र जावन लोकमोगाळ जावंक सुरू जालो. समाजींत नाका जाल्ले घरांतावन भायर पडले मानसीक पिडेस्त बरे जावन तांच्या घरा पाटी पावले. ह्या वर्साचे लेख पळयतना येदोळू 1480 व्यक्ती बरे जावन आपापल्या घरांनी सुखी जीवन सरतात. बरी वैद्यकी सेवा, काउन्सिलिंग, व्यायाम, बरें जेवण, एक अमोघ वातावरण आनी दैवीक बेसांवा सांगाता दानींचो मोठो सहकार हे मिसांव सुफळ करूंक साध्य जालां. असल्या सांडून गेल्ल्या व्यक्ती पैकी सादारण 60% कुटुंबाच्यांनी तो व्यक्ती मेला म्हणून समजून तांच्या घरांनी श्राद्धा सैती केल्लो आसा. प्रस्तुत स्नेहालयांत दादल्यांक आनी स्त्रियांक विविंगड वेवस्था आनी सवलत्यो आसात. 267 दादले आनी 87 स्त्रियो हांगा वस्तीकरण आसात. 79 चड सिब्बंदी स्वयंसेवक आनी हितैशी समर्पित वावर दिते आसात. वृत्तेंत शिक्षकी जाल्यारी जोसेफाची पतीन जावन ताच्या मिसावांत संपूर्ण मेतेर जाल्या. धू जॉस्लिया आनी पूत जोवियल ह्या वावरा फाटल्यान संपूर्ण आदार सहकार दिते आसात. स्नेहालया ट्रस्ट सबार सामाजीक कार्यक्रमही करते आयला. सोशल आउटरीच कार्यावळींत शिकपाक आदार, कोरोना काळार 70 वयर स्वयंसेवकांचो पंगड बांदून कोडयाळ, कासरगोड, उडपी आनी जंय गरज आसा त्या जाग्यांनी सेवा दिवन 16 घरां गरजेवंतांक बांदून दिवन HIV पिडेस्तांक आदार अशें थारावळ कार्य यशस्वीन संपयलीं आसात. मान्ना मिसांव हांचे चड नांव वेल्लें आनी एक योजन. ह्या मिसावांद्वारी फाटल्या 9 वर्सां एक दीस खळमीत नासता कोडयाळच्या वेनलॉक आस्पत्रेंत पिडेस्तांक आनी तांच्या सांगाता रावच्या लगभग 700 लोकांक सुटावें जेवण वाडची कीर्त स्नेहालय संस्थ्याची. हें योजन एकल्यान चलोवचें न्ही, जोसेफाद्वारी दानीच्या सहकारान देवानंद चलोवचें.
तो देवाचें एक हातेर मात्र. आमच्या कुटुंबाच्या आईच्या परिस्थिती खातीर आमी देवाक अर्गां दिता. आमच्या ल्हान भावंडांक कितें आमी करूंक साध्य आसा तें आतांच आमकां करूंक एक अवकाश लाभला. हें एक म्हत्वाचें मेसांव, मनशापणाचें मेसांव. ल्हान जावं मान जावं, आमची काणीक योग्य मापान भुकेक, पिडेक आनी मानसीक अस्वस्थांक बरें करता तर आमी धन्य. मागण्याद्वारी लाभच्या बेसांवा प्रास दितेल्या हातांक देव सडीत आशिर्वाद करता. आमी सांगाता मेळून एक सोबीत भाव बांदवपणाची समाज बांदुया. देव बरें करूं.